गोमुक्त जाल्या उपरांत सरकारान ह्या न्हंयाच्या अस्तित्वा खातीर जे कितें करपाक जाय आसले ते करपाक आयज मेरेन सरकारां जी आसा ती अपयशी ठरलेली आसा। गोंयांत रिकॉर्ड ब्रेकिंग पावस पडलो, मात तरी पूण कित्येक वाठारांनी लोकांचे उदकाच्या कमतरतेक लागून हाल जातात। हो खोलायेन विचार करपासारको मुद्दो आसा। जर उदक सांबाळून राखपाचेर भर दिली ना जाल्यार फुडें लोकांक बरोच त्रास जावं येता। देखून उदकाचें नियोजन योग्य रित्या जावंक जाय हाचेर पर्यावरण प्रेमी राजेंद्र केरकार उलयले। जर वेळार उपाय योजना केली ना जाल्यार मोठ्या प्रमाणात अडचणींक फुडें सामोरे वचचें पडटले अशेंय ते म्हणटात। सेतू संगमा सारखी सुंदर जागा हांगा दिसून येता, मात दिवचलच्या ह्या न्हंयेच्या अस्तित्वा विशीं कोणाक खबर ना। ह्या न्हंयचे दिवचल बार्देस आनी सत्तरी उदका खातीर निंबून आसा, मात ह्या न्हंयचें अस्तित्व धोक्यान आसा। खंय तरी ही नश्ट जावं येता, मात ना WRD ना सरकार हाचे विशीं गांभीर्यान कोणूच पळयना अशें पर्यावरण प्रेमी राजेंद्र केरकर म्हणटात। सेतू संगमा सारखी सुंदर जागा जी आसा ती त्या वेळाचे आमदार नरेश सावळ यांच्यानी निर्माण केली, पूण तो जर वाठार सुद्धा पळयलो जाल्यार लक्षात येता की आमकां ह्या न्हंयचें अस्तित्व आनी तिच्या एकंदर कसलीच आमकां जाणविकाय ना। आनी ह्या गजालीक लागून ही दिवचलची न्हंय जी आसा ही केन्ना नश्ट जायत हे सांगपाक येना। मागीर ही न्हंय जी आसा ती फुडें मुर्डी म्हणून पिळगांवचो जो वाडो आसा त्या परिसरांत साखळेच्यान येवपी जी आसा त्या वाळवंटी लागीं एकसार जाता आनी मागीर ही न्हंय जी आसा ही माटवाडा एके वाटेन आनी सारमनस ह्या दोन पिळगांवच्या वाड्यांच्या मदल्यान व्हांवता आनी फुडें वचून ती मुख्य मांडवी न्हंयक मेळटा। हांव ह्या न्हंयचे आयज तुमच्या समोर सांगपा खातीर येयल्लो आसा। तेजें एकूच कारण आसा की पुराय जी आसा वाळवंटी न्हंय ती 21.5 किलोमीटर लांबायची न्हंय आसा, जिचो उगम जो आसा तो कर्नाटकांतल्या चोल्ला घाटान जाता। एकंदर ही जी न्हंय आसा ह्या न्हंयचेर दिवचल, बार्देस, सत्तरी हो जो सगळो वाठार आसा तेका पिवपाचें उदक जे आसा ते दिवपी दोन प्रकल्प जेका आमी पोडोशे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट म्हणटा, साखळी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट म्हणटा, तर ते तेचेर आधारलेले आसा। आनी एकंदर आयज आमी जर पळयले जाल्यार लक्षात येता की हे जे प्रकल्प आसा त्यांच्या अस्तित्वाक खंय तरी बाधिकार निर्माण जाल्लो आसा। आनी दिवचल वाठारांत जेन्ना आमी ह्या न्हंयचो विचार करता तेन्ना लक्षात येता की न्हंयच्या अस्तित्वाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ना गोंयचे जलस्रोत खातें गंभीर आसा, ना गोवा सरकार गंभीर आसा। आनी तेका लागून आतां सद्याक जो आमठाणेचो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा ह्या आमठाणेच्या प्रश्नाक लागून बार्देसल्या लोकांक उदक मेळना आनी तेका लागून आमचे जे विरोधी पक्षाचे लोक आसा हे रस्त्यार येवन आवाज करीत आसा। खरें म्हणजे आयज गोंयांतल्या सगळ्या लोकांनी एक जावन ह्या विशयाक वाचा फोडपाक जाय। कित्याक तर एके वाटेन आमच्या पिवपाच्या उदकाचे जे स्रोत आसा हे कर्नाटक जशे वळोवन व्हरता तशेंच महाराष्ट्रय ते वळोवन व्हरपाक लागलेले आसा। आनी आमी ज्या न्हंयचें उदक जें आसा मोठ्या प्रमाणात उपसा करून आमठाण्या धरणान हाडटा, खरें म्हणजे आमठाण्याचो जलाशय जो आसा हो सरकारान निर्माण केलो तेच्या फाटलें मुख्य कारण म्हणजे 0.7 चौरस किलोमीटर क्षेत्रफळ आसलेलो हो जलाशय जो आसा ह्या जलाशयाक अपेक्षीत उदक मेळना आनी तेका लागून बार्देस तालुक्यांतल्या लोकांक परते परते पिवपाच्या उदका खातीर संघर्ष करचो पडा आसलो। आनी म्हणून मनोहर पर्रीकर हेंच्या कारकिर्दीन तेंच्यांनी निर्णय घेतलेलो की ह्या आमठाणे धरणाची क्षमता वाडोवपाक जाय। कित्याक सध्या आमी जर आमठाणे धरण पळयलें की तेची उंची जी आसा ती 25 मीटर आसा आनी तेची लांबाय जी आसा ती जवळ जवळ 250 मीटर आसा। आनी एकंदर तेची पाणी धारण करपाची क्षमता जी आसा ही जादा असली तरी आमकां आतां उदक जे आसा हे उदक खंयच्यान हाडटाले हे सरकार स्पश्ट करिना। आतां सध्या ते उदक आसा ते साळांतलें उदक जे आसा जे कोलवा न्हंयतल्यान साळा गांवांत येता, साळा एक ते जी स्कीम तेंच्यांनी केल्लेली आसा तेच्या माध्यमांतल्यान तें उदक आसा तेचो उपसा करून आमठाणे धरणांत सोडटा। आनी आतां तिळारीचो कालवो जेन्ना फुटला त्या वेळार बार्देसच्या लोकांचें उदक जें आसा हें गायब जाल्लेलें आसा। ही गजाल जी आसा ही सरकार गंभीरपणान घेयनात। कित्याक तर आमी मणेरी हांगासर जर गेले, सासोली आनी मणेरी ह्या दोन गांवांच्या मदीं महाराष्ट्र सरकारान एलिकट बांदलेलो आसा। म्हणजे थंयसलें उदक जें आसा हें उदक दोडामार्ग तालुक्यांतल्या बऱ्याच गांवांक वयतालें। आतां ह्या संदर्भात गोवा सरकारान
आनी महाराष्ट्र सरकारान कसलीच कबलात करूंक ना. मेमोरंडम ऑफ अंडरस्टँडिंग सायन करपाचो आसता तो करूंक ना. कारण टिळाचे धरण जाले त्या वेळार सरकारान खरें म्हणजे हे जे उदक आसा हे गोंय वाटेन येतालें. आतां गोंय वाटेन येणारें उदक जें आसा तें वळोवन व्हरपा खातीर महाराष्ट्र सरकारच्या जे जल खातें आसा तेंच्यांनी हें उदक आतां पायपलायनीच्या माध्यमांतल्यान तेंच्या थंय जी नवीन इंडस्ट्रियल इस्टेट आडाळी जाता ह्या आडाळी हांगासर व्हरपाचें थारायलेलें आसा. थंय मोठ्या प्रमाणात स्टोन क्रशर आसा. मागीर ही न्हंय जी आसा ही आयतल्यान कुडचिऱ्यांतल्यान प्रवेश करता दिवचल तालुक्यान आनी कुडचिरे तो मागीर आमी धबधब्या पर्यंत तिचो जर प्रवास पळयलो जाल्यार लक्षांत येता की ही न्हंय जी आसा ही एक आयज मोठें गटार जाल्लेलें आसा. आनी खरें म्हणजे गोवा मुक्त जाल्या उपरांत सरकारान ह्या न्हंयाच्या अस्तित्वा खातीर जे कितें करपाक जाय आसलें तें करपाक आयज मेरेन सरकारां जी आसा ती अपयशी ठरलेली आसा. आनी तेका लागून ही जी न्हंय आसा जी पयलींच्या तेंपार एक जलमार्ग म्हणून प्रभावी रित्यान तिचो उपयोग जातालो ती जर आमी बंदीर वाडा आनी धबधबो पर्यंत जर निरीक्षण केलें जाल्यार तुमच्या सगळ्यांच्या लक्षांत येतालें की ही न्हंय जी आसा हे आपले वस्त्ररण जे आसा हे कशे भशेन सावरपाचो यत्न करता. एका वाटेन मिना खणीचो जो वेवसाय आसा तितून मोठ्या प्रमाणात गाळ जो आसा तितून साठलेलो आसा.